इडली रेडी, इडली जरी बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल। सकाळची 9:15 जाल्या आणि इडली बिडल्यो केली आहे, इडल्यो खाल्यो आमी, हांवें खाल्यो ऑलमोस्ट 7 सुमार इडल्यो खाल्यो आणि बेस्ट जाल्यो स्पॉन्जी, पूण इतल्यो स्पॉन्जी जावना पूण जाल्यो आणि टेस्टी। आणि चटणी जाल्यार सांगत नाका, इतली टेस्टी जाल्ली चटणी। आणि हांच्यान 2 इडल्यो खाल्यो रे, पोट भरलें सामकें। आणि हो पळय हांवें राती काल दनपरां सकाळी काल हांवें जायो गुंतून हांगा देवाक हार घातलेलो, पोड घातलेलो हेजो जायाचो। सो राती 12-1 जाल्ले आसतले आणि हांव म्हणटा जायाचो वास खंयच्यान येता इतलो, आणि चित्ता तरी म्हाका हें जायना। आनी सकाळ उठून मागीर म्हाका याद जाली, आले देवा म्हटलें काल हांवें जायाचो पोड गुंतून घातलेलो देवाक, आणि इतलो फ्रेग्रन्स येवपा लागला न्हू, घर भर पसरला वास सगळ्याक जायाचो, घमघमीत वास सामको। फाटल्यान हांव कपडे धुताले, फाटल्यान सुद्दां वास येता, इतलो वास सगळो, इतलो स्ट्रॉंग वास सामको जायाचो, बेस्ट। पूण आतां म्हाका तो इल्लो इरिटेट जावपा लागला म्हाज्यान, स्मेल जी आसा अशी कसली अशी चड स्ट्रॉंग आसता ती स्मेल म्हाज्यान घेवपाक जायना, सोंसपाक जायना, मागीर म्हाका मायग्रेन प्रॉब्लेम जाता। कितें हात मोडटा? टिफिन कितली जड आसता ते, एक केळें घातलें जड जालें, आतां लेट जावपा लागला आमकां। हांगा पयलीं 8:30 म्हणल्यार पायतालें स्कुलान, आनी आतां आमकां जाता 9:15 अर्शी 9 स्कूल, पूण हांव ताका बेगीनूच पायतालें। मम्मा गाई काडटा कसली मम्मा गाई काडटा पळय हांच्याक पावन येयले स्कुलान हांव, आनी बसला हें पळय तुमी पळोवपाक शकता म्हाका फाटल्यान खंय बसला तें हांव वयर गॅलरीचेर बसला। आणि केंसांचें सांग तुमकां, आतां केंस पयले आसतले तुमी रेमेडी, तुमकां हांवें जाले 2-3 व्लॉग जातले तेजे पयलीं, जर पळोवना जाल्यार पळया, हांव तुमकां लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता रेमेडीचे, जे केंसांक लागून हांवें ती रेमेडी एक केल्ली न्हू तयार, आनी सामकी बेस्ट आसा रेमेडी, खरीच हें जालें म्हाजे केंस, कितें म्हणटा तुटपाचें मातशें खूब कमी जालें, आनी बरें वॉल्यूम येयला केंसांक। आतां केंस सोडून आनी दाखयना,
मागीर पळया केन्नाय. आतां लेंथ पळोवंक जाय म्हाका कितली आसा ती सद्या. आनी लेंथ मातशी वाडल्याशी दिसता. आनी हे पळय फुडल्यान सुद्दां केस हे पळय बारीक बारीक केस कितले येयल्या हे ग्रोथ जावपा लागल्या. रिग्रोथ जाता केसांची. हे पळयात कितले केस रिग्रोथ जाले म्हाजे. सो ट्राय करात रेमेडी करीत. फायदेमंद आसा. सगळे वाट लायले. ओके पळया. सो रेमेडी जी आसा खूब फायदेमंद आसा. यूज करून पळया तुमी. हांवें सामकी बाटली भरून दवरले आनी काल न्हू पयर केन्ना काल दनपरां हांवें 1:30 सुमार लायिल्लें. अयांशाक हाडलें स्कुलांतल्यान. मागीर बरें थापलें. बरो स्प्रे मारलो केसांक आनी दवरले 2 वरां. मागीर तेलान बरी चंपी गेली. आनी मागीर हेअर वॉश करतकीर इतले तेन्ना पयलीं कळना. मागीर दुसरे दिसा बरे केस सामके सुकता पळय सामके तेन्ना बरें जाता. आनी बरे सॉफ्ट जाले केस आनी बरो वॉल्यूम येयला केसांक आनी वाडले अशें दिसता म्हाका पयल्यार तरी. आनी तुमी कोणें ट्राय केले जाल्यार कमेंट करून सांगा म्हाका तुमचें कितें हें आसा तें. खरोच तुमकां यूज जाला काय ना तो. आनी सिमा तुवें बीन सांग. सिमाक लागून हांवें ती स्पेशल हेगे रेमेडी केल्ली. सो तुवें सांग म्हाका तूं यूज करता काय ना ती रेमेडी. बसलेलें हांव आनी आयदनां घासपाक गेल्लें मात. सगळे इडली बिडली केल्ली सगळे आयदनां आशिल्लीं. ती आयदनां घासता घासता कॉल येयलो म्हाका हजबंडाचो. आनी म्हणपा लागलो रेडी जा खंय बेगीन आनी अयांशाक स्कुलांतल्यान घेवन या. कित्याक म्हणून कांय खबर ना कांय सांगना. खंय तरी पयस वचपाक म्हणून सांगता. सो आतां हांवें फेर गरम करपाक आयन जी आसा गरम करपाक दवरल्या. कपड्यांक फेर मारता आनी भायर सरता. आनी मागीर अयांशा आतां जाल्यांक 11:15 जाल्या सद्या. थोडें काम करूं ना कितलें फास्ट उदक भरलें. मागीर आयदनां आशिल्लीं ती इडल्यांची जाल्यार तुमकां सांगपाकूच नाका. इडल्यांची आयदनां इतले घासपाक त्रास जाता. फुगो घालून दवरलेले हांवें. तें केलें झाडू बीन मारलो उदक भरलें आनी आतां भायर सरता. अजून भायर सरोना. पयलीं कपडे रेडी करून दवरता मागीर अयांशाक घेवन येता. सांगलो कॉल करून कितल्यांक सुमार अयांशाक हाडटो. तो वाटेर खंय तरी आसा. तो खंय तरी गेल्लो कोणागेर तरी गेल्लो. सो तो येता. आतां कोण कोण वचपा तेंवूय म्हाका कांय खबर ना आनी खंय वचपा तेंवूय सांगना. सो तुमी बीन पळया ब्लॉग. मागीर सांगता तुमकां खंय वचपाचें तें. घोवाचो आतां वयता अयांशा हाडपाक. कितें सांगो तें कळना म्हाका टिचरी. 11 जाल्यार फक्त 1 वर उरलेलें व्हडलेशें कांय ना. चला तर या आतां अयांशा हाडपाक. दी हांव आसा हांव घरा. आनी टिचर विचारताली कितें आसा आयज काय म्हणून. डोस बीन आसा म्हणलें ना खंय तरी वयता म्हणलें. आनी मागीर अयांश एकटोच उरतलो. तूं आनी सांगता राव मरे. आनी अयांशाची जी हेल्पर आसा राव रे. अयांशाची हेल्पर जी आसा तिका खबर ना. अयांश भायर येयलो तो पयलीं न्ही क्लासींतल्यान आनी बॅग घेवन वयता. आनी ती दिसता झाडू कितें मारताली. ती खंय धांवट येयली. आपूण म्हणपा लागली वो आनी ओय खंय वयता अशें म्हणपा लागली. आनी तिणें मागीर म्हाका पळयलें. आपूण भिलें म्हणपा वो आनी टिचर क्लासीन आसतना खंय भायर सरोन वयता काय म्हणून. भायर सरलें हांव आनी अयांश पळया अयांशान कितें केलें तें. ओ पळय म्हागेलो क्यूट क्यूट चेडो. दाखय मरे. पळय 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 पळय. अयांशाली वॉच दाखय रे. अयांशाली वॉच आवय शे नेटार मरे. हांव खंय डाडान कितें सांगलें तुका खंय वयतलें म्हणून. सांग कितें सांगलें डाडान. खंय व्हरपाक खंय खंय तें खंय म्हाका खबर ना. एक्सायटेड आसा आमी एक्सायटेड. हे म्हाजे बॅग सगळे घेतला. अयांशाचे कपडे बॉटल बिटल सगळे. सो मणी काडून दवरलाय. खंय वचपा अजून सांगना. आनी आतां आमी वयता आमच्या 4 व्हिलरीन पयलीं आनी मागीर दुसऱ्या वांगडा वयतली. खंय कोणा वांगडा वयतली तेवूय म्हाका खबर ना. पळोवया. सो आमी बसली गाडयेन आनी चला आतां खंय या रे. खंय वचपा रे. अयांशा खबर आसा रे खंय वयता आमी. खंय ते खंय वयता रे आमी. अरे खंय वयता खबर ना. खंय वयता तें सांग मरे आमकां. मणी काडून दवरला हे. बेश्टे धांवलो घातला. आतां खंय वयतले म्हणून कांय सारको सांगना. पयस वयतले म्हणून सांगला. आनी फक्त आमी घेतला ते कपडे अयांशालेच कपडे घेतले हांवें. आतां रावपाचे काय तेवूय खबर ना. आतां खंय वयतली आनी केन्ना येतली तेवूय खबर ना. फक्त हांवें उदकाची एक बॉटल घेतल्या आनी म्हाजे म्हणून म्हाजें कांय ना. फक्त पावडर क्रीम आनी
फोणी इतल्यात घेतला लिपस्टिक आणि अयंशा काय उदका बॉटल आणि कपडे अयंशाले तितल्यात घेतल्या. आता पोवया खंय वयता ते आमकां कांयच सांगना अजून. गेलो बायो ह्याच रस्त्यान वयता डेली. कटकट ना आरटीओ लागना काय लागना. सो कोणे कोणे प्लेस गॅस केली आम्ही खंय वयता ती आणि भरपूर पयस वयता अजून काय जावना. आता आम्ही दुसऱ्या गाडयेन बसपा आसा. आता कळ्ळें म्हाका खंय वयता ती आमी आणि तुमी बीन गॅस करून सांगा आमी खंय वयता ती. कमेंट्सान सांगा म्हाका गॅस करून पळोवया कोणाचो गॅस सारको लागता तो. सो आयचो ब्लॉग हांगाच काबार करता हांव. मेळोया नेक्स्ट ब्लॉगान. तो ब्लॉग सामको एक्सायटेड आसतलो. आमी खंय वयता ती तुमकां कळटलें खंय गेल्या ती. आणि पावसान काळो केला सामको आतां सांगूंक शकना. आनी सत्री सुद्दां आमी कांयच हाडूना गडबडीन येयल्या अशीच उठोन आनी कांय सांगोकूय नाशिल्लें आमकां सारकें खंय वयता आनी आतां सांगता वाटेर पावतकीर. आनी चला तर बाय बाय. मेळोया नेक्स्ट ब्लॉगान. जर चॅनलाचेर कोण नवी आसा जाल्यार चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात. बाय बाय.